तिळारी कॅनलाची दुरुस्ती पुराय जाल्ली, मात धरणाची गेट उक्ती जायनाशिल्ली, पूण थारिल्ले वेळार उदक गोंयांत पावलें ना. उपरांत पुणांतल्यान टॅक्निकल टिमीक हाडून रात दीस वावरून गेट उक्ती केल्या आनी उदक गोंयांत पावलां. आनी फाल्यां सांज मेरेन उदक परवरी पावतलें आनी फाल्यां रातच्यान उदकाची नियमीत सप्लाय सुरू जातली म्हूण WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान म्हायती दिली. ते साळा न्हंयेच्या पात्रांतल्यान 350 ML उदक भायर काढून ते सप्लाय करपाचें काम हातांत घेतलां आनी December 2024 मेरेन काम पुराय जातलें. आनी हें काम जालें की निरंतर उदका पुरवण जातली अशी माहिती मंत्र्यान मुखार दिल्या. भारतांत जे कालवे आसात, कॅनल्स आसात, ताची दुरुस्ती करपाक चड करून महाराष्ट्रांतल्या भागांत ती दुरुस्ती करपाक जाय म्हणून 8 नोव्हेंबराक कॅनल बंद पावले आनी साधारणशे 22 नोव्हेंबराक कॅनलांत उदक येवपाचें आशिल्लें. 22 ताणें मागीर आनी 2-4 दीस मागून घेतले आनी 26 उदक सोडटा अशें म्हटलें. पूण महाराष्ट्रा सरकाराचे जे इंजिनियर्स आसा ताणें, कारण तांची कॅनलाची दुरुस्ती पूर्ण जावंक नाशिल्ली. साधारणशे 2-4 दिसां पयलीं ते दुरुस्ती पूर्ण जाली सगळी कॅनलाची. आनी जेन्ना गेट उबारपाची तयारी जाली, म्हणजे गेट लिफ्ट करपाक जाय उदक सोडपाक, तेन्ना गेट उचलना जाली. जरा सुद्दां म्हणजे तसो वर सुद्दां हालना जाली. आनी ते न हालपाक कारण कितें जर जाय जाल्यार भितरली उदकाचो प्रेशर जशें पयलीं, जो डॅमा भितर उदक आसा ते उदकाचो प्रेशर जशें पयलीं तो खूब हॅवी. दर वर्सा तसो आसतात ना अशें न्ही, पूण कालांतरान जाता कितें की गेट्स आनी गेट्साचे काही भाग जुने तशें जाले, तातूंत भितर मागीर जाम जावपाचें वगैरे. आनी दुसरें अशें आशिल्लें की पयलीं ती गेट मातशी वयर सकयल मुवमेंट करता, जेन्ना ती महिनेभर मायजच म्हणल्यार बंद दवरली तेन्ना ती जाम जाली आनी गेट उचलना जाली. आनी त्यामुळे एक मोठो प्रश्नचिन्ह म्हणटा अशें मुखार उबें राविल्लें की कशें कितें करतले काय म्हणून, कारण ताका जॅक्स दिवपाक मेळना. जॅक्स जर गेटीक दिले उगडपा संबंदी जबरदस्तीन करून उगडपाक गेली जाल्यार ती तुटूंकूय शकताली, आनी तुटली जर जाय जाल्यार सगळें उदक वता आशिल्लें. आनी त्यामुळे मागीर नंतर टॅक्निकल लोक जे आसा पयलीं ते पुण्यांतल्यान हाडचे पडले आनी त्या टॅक्निकल लोकांनी येवन जवळ जवळ 20 कामगार काम करताले. टॅक्निकल एज वेल एज जनरल लोक जे आसा पयलीं, स्किल्ड लोक आसा पयलीं, जवळ जवळ 20 टीम दीस रात काम करताले. आमगेलो चीफ इंजिनियर जो आशिल्लो पळय न्ही बदामी, होय बी थंय गेल्लो काल रातचो आनी पूर्ण रातभरान दीसभर काम करून, म्हणजे जवळ जवळ मागीर 24 ते 30 वरां काम केलें थंय. आनी ती गेट आतां पूर्वत जाल्ली आसा. गेटीत सकाळी 5:40 उदक सोडिल्लें आसा आनी हें उदक दोडामार्गाचेर आतां पर्यंत क्रॉस जालें आसतलें. दोडामार्गा साकून तें परवरी पावप पर्यंत, कारण आमी टोटली कॉन्सन्ट्रेट केलां की सगळें उदक पयलीं परवरी येवचें अशें, कारण परवरीचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो बंद नाशिल्ल्या कारणान फाटल्या महिनेभर मायज त्या लोकांक ते उदकाचे हाल जाल्ले त्रास जाल्ले आसा. ऑफकोर्स टँकरांनी उदक लोकांक मेळटाले ना अशें न्ही, पूण टँकराची सप्लाय वेगळी आसता आनी हाजी बी सप्लाय वेगळी आसता, टॅपाची सप्लाय. आनी त्या अनुसार पूर्ण सगळें उदकाचें डायवर्शन आसा तें आमच्या परवरी केल्लें आसा. आनी म्हजे हिसपान फाल्यां सांजे पर्यंत, मॅक्सिमम फाल्यां सांजचे 6 उदक परवरी पावूंक जाय. 6 पयलीं केन्ना 4 पावूंक शकता, 5 पावूंक शकता, इवन 3 पावूंक शकता. तर उदकाची रेगुलर सप्लाय जी आसा पयलीं ती फाल्यां सांजचे साकून, म्हणजे फाल्यां सांजचे रातची आनी परवाच्यान सुरू जातली. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.